काजूर कॅपांतल्यान एक धक्कादायक बातमी येयली ती म्हटल्यार तन्वी गाडये 22 वर्सांच्या सांखळेचे चलयेक गुळी लागून मरण येयल्लें आसा. जशी आमकां म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे थोडीं फ्रेंड्सां मेळून ती सांखळेच्यान काजूर केपें हांगा गेल्लीं आनी फकाणां करता आसतना जो श्वेत गावडे आहा तिणें फकाणां करता करता आपल्या फ्रेंडाचेर तन्वी गाडये चलयेचेर गुळी फायर केली आनी ताका डायरेक्टली थेट गुळी आहा ती मानेक लागली आनी ते तन्वी गाडये 22 वर्साचे रावपी सुर्ला हांगासर एका थंयच आगताकूच मरण येयलेलें अशी म्हायती आमकां येयलेली आसा. ज्या प्रमाणे आमकां पीआयन सांगला त्या प्रमाणे जो श्वेत गावडे आहा तो तेचो बॉयफ्रेंड आशिल्लो असो पुलीस इन्स्पेक्टरान सांगलेलें आसा. पूण आजुनूय तपास आहा तो चालू आसा. बट एकंदरीत पळयत जाल्यार हे जे गन आशिल्ले कोणाचे आशिल्ले आजुनूय कळोंक ना. त्या भायर गन चलयता आसतना कितें प्रकार घडलो एक्झॅक्टली तेजी म्हायती आजून येवंक ना. ती सद्या इन्वेस्टिगेशन आसा. बट एकंदरीत पळयत जाल्यार सांखळचो ग्रूप हो काजूर केप्यां गेल्लो आनी थंयसर वचून हो इन्सिडंट घडप हो कितें आशिल्लो काय हेचेर सद्या जे सावथ गोवा एसपी आहा ते इन्वेस्टिगेट करता. हेच्या फुडली जी अपडेट आसा ती घेवन येतले. तो पर्यंत तुमी पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. The voice for Goy.